सर कालच्या दिसा चिंबल पंचायत बोर्डीची मिटींग जाली इन रिगार्ड्स टू युनिटी मॉल आणि तेंच्यांनी स्टँड दाखयल्लो हा पंचायतीन आणि तुमचो स्टँड कितें आसतलो एज एम एल ए? हय पयले सुद्दां तर देव बरो दीस दिवं सगल्याक. काल पळय आतां सांगला तेणें स्टँड गेल्ला न्हू पळय कितें आहा न्हू कसलोय स्टँड जो लोकांनी गेल्ला जावं पंचायतीन गेल्ला तो म्हाजो स्टँड. हांवें पयले सान स्टार्टींग एक सान सांगून येयलेलो आहा लोक आहा थिंगासर रावं म्हणून. आनी एसेंब्लीन पासून हांवें जेन्ना पळय मिनिस्टरान पळय ते IT हेचेर उलयलो तो कोम्या न्हू ह्या मॉलाचेर तेन्ना तेंकांच हांवें उबो रावून हांवें ताका सांगलेलें आमच्या लोकांचें ऑब्जेक्शन आहा म्हणून. आनी खरेंच आमच्या लोकांचें थिंगा ऑब्जेक्शन आहा आनी लोकांचें ऑब्जेक्शन आहा आनी म्हाजें ऑब्जेक्शन आहा. लोकांचें तर ऑब्जेक्शन ना जाल्यार म्हाजें ऑब्जेक्शन ना. कित्याक लोक आहा पळय थिंगासर रावहा. आनी कितें आहा न्हू ती तोय न्हू आमची खूब आदली पुर्तुगेज टायमाली तोय ही तोय न्हू आख्ख्या पणजेक उदीक सप्लाय करताले, काला प्रमाण सप्लाय करताले, सगल्याक उदीक हे सप्लाय करताले. आनी ती सांबाळपाक न्हू सारकी चड गरजेची. आनी आदीस सान हांव एज्युकेशनान पासून आहा. हांवें तेन्ना पासून हांव आहा तें बंद करपाक कळ्ळें न्हू. फकत आतां मदें अशी थोडी पॉलिटिक्स जाल्ली आहा की थोड्यांक हांव थिंगासर असल्या एज्युकेशनाक येयलोलो नाका. ते पयलेच कितें कितें उलयता आनी थोडे आमकां पयस केल्ले मात करूं कोणेंय करूं मात हांव लोकांचेर आहा आनी बरें आहा थिंगासर हांव सदांच आसतलो. सो जशें तुमी आमकां सांगलें तुमी फ्लोर ऑफ द हावस एसेंब्लीन सुद्दां उलयल्लें आहा की तुमी लोकां बरोबर आसतले. आतांय तुमी सांगता लोकां बरोबर आसतले. लोक पूण म्हणटा तुमी तेंच्या बरोबर आहा गोवोरमेंटा वांगडा आहा आनी तुमी फुडें सरून तांकां करा म्हणटा आनी ते घराणे बाग घालता. तेतून तुमचेंय नांव येता, मिनिस्टराचें नांव येता, गोवोरमेंटाचेंय नांव येता. हाजेर तुमी कशें पळयता? ते घराणे घाल्ले न्हू ते पयल्यान चड बरें घातला ते कोणें पळय केला ताका लागतले. हो प्रोजेक्ट म्हाजो न्हू आनी हो प्रोजेक्ट हांवें हाडूंक ना कळ्ळें न्हू. हांवें तर हाडला प्रोजेक्ट हांवें तर कितें वायट केला जाल्यार म्हाका लागतलें. आनी कोण म्हाजेर पळय एगेन्स्ट उलयता रिजन नासतना आनी तेंकां लागतलें. कित्याक हांवें कांय करिनासतना तर म्हाजेर कोण बेश्टेच कितें कितें उलयलें आमचेर एगेन्स्ट उलयलें जाल्यार तेंकां लागतलें. म्हाका लागपाचें ना कळ्ळें न्हू. देवाक खबर आहा लोकांक खबर आहा. फकत म्हाजें एकूच हांवें 2022 जेन्ना हांव पळय जिखोन येयलोलो त्या टायमार म्हाजो फर्स्ट एजेंडा आहलो चिंबला भुरग्यांक ग्रावंड आनी ते आख्खे चिंबलच्या लोकांक खबर आहा. पयलीं हांवें ट्राय मारली आमच्या पंचायतच्या फाटल्यान एक पाट मामीन थिंगा फावंडेशन रेस्टोरंट घाल्लेलें. आमचे तेन्ना ऑनरेबल आमचो प्रताप सिंग राणो तेन्ना चीफ मिनिस्टर आहलो आनी ते न्हू बंद पडलेले कोर्टान केशीक लागून. ते हांव जिखोन येता न्हू हांवें थिंगा ट्राय मारली तो करपाक. हांवें तो ब्रागांजा म्हणून आहा तेका हांवें आपोवन हाडलो आमगेर आनी तेका हांवें उलयलो खूब कन्विन्स केलो तेका हांवें थिंगा ग्रावंड करपाक. मागीर तो म्हणलो ना म्हणा तो एग्री ना जालो. तो म्हणलो तुमी जिखल्या लोकांना आपूण एकल्यार वयतलो अशें उलयलो. मागीर हांवें चिंतलें कितें हिंगासर म्हणलें म्हाज्या टायमार तरी करपाक मातशें डिफिकल्ट म्हणून. मागीर सेकंड ट्राय मारली हांवें आमच्या चिंबलान न्हू हें आहा हॉर्टिकल्चराचें फॉर्म येता तेच्या फाटल्यान थिंगासर ट्राय मारली. थोडे कोणें म्हाका सांगलें की थिंगा लेवल ग्रावंड आहा म्हणून. मागीर थिंगा हांव पर्सनल गेलो कळ्ळें न्हू. पर्सनल वचोन फाटल्यान थिंगा आमचे स्पोर्ट्साच्या थोड्या इंजिनियरांक मेळ्ळे तेंकां येयले आनी मागीर कितें जालें न्हू थिंगासर पळयता थिंगा लोक भाजयेर वयता कळ्ळें न्हू. आनी थिंगा आमचो तेन्ना त्या टायमार आमचे फ्रेंड बा चिंबलचे तेंकां विचारलें ते म्हणाले थिंगा नाका थिंगा लोक भाजयेर वयता आनी कोणाक म्हाका डिस्टर्ब करपाक नाका आनी कोणाच्या हांव केन्ना कोणाचें वायट चिंतिना. मागीर थिंगा हांवें मागीर सोडून दिलें. मागीर हांवें वयर चिंतलें कित्याक म्हाका थोड्या मागीर तेंच्या भुरग्यांनी म्हाका सांगलें वयर जागो लेवल आहा थिंगा करया म्हणून. मागीर हांव थिंगासर हांवें ट्राय मारली केन्ना 2022 सान एसेंब्लीन म्हाका एवरी एसेंब्लीक हांव तें उलयलो आनी म्हाका सगळी रिकॉर्डिंग आहा आनी त्या भुरग्यांनी म्हाका मागलेले आनी ते भुरगे म्हाज्या बरोबर येयलेले आहा वयर जेन्ना ऑफिसरांक घेवन गेला तेन्ना आनी लेवल जागो आनी ते ऑफिस तेका मिनिस्टराक तेन्ना हांवें मागलेले IT मिनिस्टरा कडेन की म्हाका थिंगा 25,000 जमीन दिवची म्हणून ST लोकांक कित्याक तेंकां ग्रावंडाक आनी तेंच्या बेनिफिट्साक. कळ्ळें हांवें म्हाजोच जागो मागलो कित्याक ग्रावंड करूं जाल्यार आनी कितें तेंकां करूंक जाल्यार फ्युचराक करूं म्हणून कित्याक इस्कॉल जाय पडटा बडी तेंकां हेल्थ सेंटर्स तेंच्या बेनिफिट्साक. आनी अशें हांवें 25 मागलेलो आनी CMA कडल्यान हांवें प्रायोरिटी घेतलेली आनी म्हाका लेटर आहा ती दाखोवपाक कळ्ळें न्हू. आनी 22 पासून म्हाका हें आहा एसेंब्लीन हांव उलयलां ते सगळे म्हाका रिकॉर्डिंग आहा. 22 उलयला, 23 उलयला, 24 उलयला, 25 उलयला. एवरी इयर हांव उलयता कित्याक हांवें थिंगासर चड प्रायोरिटी दिलेली आहा. आनी हो हांवें इंट्रस्ट घाल्लो थिंगा हाडपाक तें म्हाजें काम. आनी धर तूं थिंगासर ते लोकांक नाका. आतां कितें जालां आतां मॉल येयलेल्याक थोडे आमचे ऑफिसीस ना तितून ते कितें म्हणटा ते मॉलाक लागून म्हणटा हांवें आतां ग्रावंड मदें हाडला. हांव म्हणटा तेंच्या मदें फूड घालता तेंचें चिंतप तशें.
मात म्हाका तशी केन्ना कोणाची फूट घालपाची ना आनी ते आमचे एस टी भाव हे आमच्या फॅमिलीक सदांच लागीं आनी आमी सारके मोगान चलता ते लोकांकी खबर आहा म्हाजी आनी मामी कशी आसली पळय ती कळ्ळें न्हू आनी आमी बऱ्यापणान आमकां हें जालेलें जाय कळ्ळें आनी त्या ग्रावंडाक लागून हांव फुडें सरलोलो आनी तरी तर आतां ग्रावंड नाका म्हणलो न्हू आमकां त्या सगल्यांनी तर म्हाका म्हणलें नाका तें म्हाका हें काम आहा हांव एकाच उतरान तें बंद जाता तेणी तर म्हाका सांगलें सगल्यांनी आमकां ग्रावंड बाबा कांय नाका रे म्हणून कळ्ळें जाल्यार हांव तो ग्रावंड बंद करता ते हांव फुडें सरलो तो ग्रावंड हाडपाक मात हो प्रोजेक्ट केला तो म्हाजो न्हू तो हांवें हाडूंक ना कळ्ळें न्हू तो हांवें थोडे कितें म्हणले फाटल्या दिसांनी बेश्टेच आझाद मैदानाचेर गेली थिंगा आनी हांवें म्हणाली सायन मारली ह्या मॉलाक हांवें तर सायन मारली जाल्यार हांव सोमतें म्हाजें रेजिग्नेशन दिता आनी हांव सोडून दिता एमएलए सगलें बेश्टें रॉंग सांगूंक उपकारना लोकांक फुलोवंक उपकारना लोकांक रॉंग सांगलें लोकांक डिविजनां करपाक केली मागीर कोण म्हणटा हांव इंदिरानगराच्या लोकांक घेवन येवन मेजॉरिटी करतलो ह्यो फोटी न्हू सांगप बरें न्हू लोकांक मदें फूट घालूंक उपकारना सारकें तें उलोवंक जाय कित्याक हांवें स्वताच म्हाजो स्टँड घेतलेलो आहा लोक आहा थिंगासर हांव आहा आनी आमच्या टायमार पासून आमी सदांच मेजॉरिटी आहा थिंगासर आमी रावतालीं आनी सदांच म्हाजो स्टँड तोच आहा आनी ह्या फुडें पासून हें पळय आतां काम पळय तेणी तें केलां बरें काम केलेलें आहा कित्याक लोकांक जाय तें जावं दी आनी ती तोय कशी भाजी सांबाळूंक जाय हो म्हाजोय व्यू आहा थिंगासर सायडीक झाडांय आहा वखदाचीं झाडां आहा आनी हांवें ऑलरेडी एज्युकेशनूय केल्लें आहा आनी वयल्यान म्हाजेर केस पासून त्या टायमार जालेली त्या टायमार म्हाजेर SIT फर्स्ट गोंयान केस म्हाजेर घाल्लेली आहा आनी विदावट रिजन हांव फकत त्या एज्युकेशनाक गेला म्हणून केस घाल्ली म्हाजेर आनी कितें केलें केस घाल्ले आनी न्हिदले म्हाका पुलिसीन आपयना जावं पुलीस आमगेर येयना आनी कांय ना फकत न्यूज पेपराचेर हांवें पयलें म्हाजेर केस जाल्या म्हणून मागीर म्हाज्या फुड्यान ते येयना म्हणून हांव मागीर म्हाजी फायल घेवन हिंगा शहाजाद मैदानाचेर व्हरलो म्हाजी फायल घेवन पळया म्हणून हांव बोंब मारतालो थिंगा कोण येवंक ना एक वर्स मार रावलो कोण म्हाजी खबरय घेयना कित्याक तिका मागीर गमलें म्हाजी कागदां सगळीं म्हाका कडेन आहा म्हणून मागीर एका वर्सान हांवें केस घातल्या हांवें गव्हर्मेंटाचेर केस घाल्ल्या हांवें केस घालून ती केस स्पश्ट केल्या आनी हे स्पश्ट करतकूच आतां हे आतां पळय थोडे पळय म्हाजे ऑपोजिशन पळय आतां हितून इनवॉल्व आहा ते वयल्यान कितें म्हणटा म्हाजे ही तेन्ना स्कॅम भायर काडले वयल्यान आतां इतलें बरें करून हांवें हें भोगचें पडलें कळ्ळें न्हू म्हणजे आतां लोकांक लागून हे फुडें सरलो आनी आयज हांवें ही उतरां घेवची पडली की म्हाजें स्कॅम आसलें म्हणून बरें म्हणल्यार हांव लोकांक लागून फुडें सरलो म्हणून म्हाजेर केस घातलेली कळ्ळें न्हू आनी ही लोकांक सगळी खबर आहा कितें ती मात अशें न्हू पॉलिटिक्स करूंक उपकारना म्हाज्या हिसपान गांवांत कितें बरें जातालें जावं दी गांवच्या परस सदांच हांव आहा केन्नाच म्हाका गांवांत कितेंच कोणाचेंच वायट जालेलें नाका हांव केन्नाच कोणाची दुस्मानकाय काडूंक वचना हांव म्हाजें काम करीता डेव्हलपमेंट करीता जॉबाचें करीता लोकांक म्हाका जाय सगळीं कसर आमची कॉन्स्टिट्युन्सी वयर सरलेली आनी बरें हांव करीत वयतलो कोणीय कितें म्हणो